वारका वेटरन्स आणि सेरावली एच्या यजमान U.S.C 2 विरोधात 1 गोल फरकान हारायलो. युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब ऑफ सेरावलीनी फुटबॉल सर्त घडून हाडली. सेरावली पंचायतीच्या खेळामळार सर्त जाली. पळयात काय रोमांचक खीण. पहिल्या अर्धात वारका वेटरन्सान आपले खाते उघडले. सेरावलीन गोल मारपाचे यत्न केले पण ते अपेक्षित हारले. देखून पहिले अर्ध 1-0 असे सोपले. दुसऱ्या अर्धात 3 मिनिटार डिफेन्सिव्ह लॅप्सांतल्यान वारकान दुसरो गोल केलो. दुसऱ्या गोला उपरांत सेरावलीन गोल मारपाचे खर यत्न केले. खेळाच्या निमण्या 10 मिनिटांनीच सेरावलीन ताबो घेतलो आणि संदीपा वरवीं 1 गोल मारलो. शेवटाक वारका वेटरन्सान सेरावली एच्या यजमान U.S.C चेर 2 विरोधात 1 गोल फरकान जैत मेळयले आणि बाणावली मतदारसंघ 8 साइड फुटबॉल सर्तीचे सेमीफायनलीत वारका वेटरन्सान सुवात मेळयली. पळयात रंगतदार खेळ. GOA365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर.